नमस्कार. आज आम्ही पत्रकार परिषद घेतल्या ती आमचो क्लब शायनिंग स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबान आयोजित केल्ल्या गिरीश चॅम्पियन ट्रॉफी 2026 हो येता त्या मेच्या 1 तारखेक आम्ही हो टुर्नामेंट सावर्डे मतदारसंघा खातीर आनी सावर्डे मतदारसंघाच्या 7 पंचायतीच्या क्रिकेट टिमी हांचे खातीर एक आमच्या क्लबाक 25 वर्सां कंप्लीट जाता आनी आमकां उमेद जाता 25 वर्सां आमच्या क्लबान मतदारसंघाक हो क्रिकेट टुर्नामेंट फुडें व्हेला. म्हाजो भाव गिरीश प्रभू पावसकर ह्या क्लबाचो मेंबर आसलो आनी हो क्लब गिरीश वल्लभ आनी तेजे सगळे वांगडी हेंच्यांनी हो स्थापन केल्लो आनी आयज आमी पत्रकार परिशद घेवन मतदारसंघाचे क्रिकेट प्लेयरांक सांगूंक सोदता की आमच्या टुर्नामेंटाक जो 1 तारीख 2 तारीख आनी 3 तारखेक फायनल जातलें ताका पार्टिसिपेट जावचे आनी बरो खेळ आमच्या मतदारसंघाक जायते बरे प्लेयर आतां तयार जाल्ले आसा. नवे जनरेशन हे क्रिकेटीक एट्रॅक्ट आसा आनी जायते क्लब आमच्या मतदारसंघाक वर्सपत्ती प्रमाणे टुर्नामेंट घडयता, क्रिकेट लीग घडयता आनी क्रिकेट लीग घडयता आसतना इतले प्लेयरांची यादी आसता. क्रिकेट जे टीम ओनर आसा तेंचे कडेन सामकें पे जाता खंयची प्लेयरां घेवं आनी खंयची प्लेयरां घेवं नाका म्हणजे अशें कॉम्पिटिशन आमच्या मतदारसंघाक चलता क्रिकेट लिगाक. तेन्ना ह्या टुर्नामेंटाक सगळ्या क्रिकेट टिमींनी मतदारसंघाच्या 20 तारखेक हेजें रजिस्ट्रेशन लास्ट आसा 20 एप्रील. तेन्ना 20 एप्रील पयलीं आमचो सेक्रेटरी वल्लभ नाल्यार आमचे क्लबाचे मेंबर कोणा कडेन संपर्क साधलो जाल्यार रजिस्ट्रेशन जातलें. आमचे पयले प्रायज आसा 50,999. दुसरे प्रायज आसा 30,999. तिसरे प्रायज आसा 15,999 आनी हो नॉकआउट पद्दतीन टुर्नामेंट जातलो. तेन्ना सगळ्याक हांव मतदारसंघाच्या क्रिकेट प्लेयरांक शुभेच्छा दिता आनी फुडें असोच आमकां टुर्नामेंट घडोवपाक सगळ्या क्रिकेट प्लेयरांनी सपोर्ट करचो. क्लब हो आमचो भुरगेपणाचो क्लब. तेन्ना आमी खंय तरी वर्साक क्रिकेट टुर्नामेंट हो घडोवन हाडटात. आज म्हाका दिसता जवळ जवळ 30 वर्सां जालीं आमी भुरगेपणाच्यान खेळटाले. तेन्ना आज खंय तरी हो आमचो एक 25th एडिशन म्हणून आमी खंय तरी आज मोठो सेलेब्रेट करपाचो आमी ठरयलां. कारण गिरीश प्रभू पावसकर हो आमचो एक मित्र आशिल्लो, तो आज आमचे मदीं ना. तेन्ना ताच्या नांवान आमी हो टुर्नामेंट एवरी इयर खेळटात. तेन्ना आमी हाजे पयलीं 6 सिजन बॉल केल्या. तेन्ना प्रिमियर डिविजनाच्यो टिमी हाडून आमी खेळिल्ले आसात. मागीर सिंगल क्रिकेट आमी रणजी पट्टू हाडून खेळिल्ले आसा. अशे वेगळे अशे मोठे म्हणजे क्रिकेट हो सिजन बॉलान आमी पयलीं टेनीस खेळटाले, मागीर सिजनांनी टुर्नामेंट केले. आतां खंय तरी आमी युथाक चान्स दिवपा जाय आनी खास करून आमी आमच्या मतदारसंघाच्या भुरग्यांक चान्स दिवपा खातीर आमी इंटर वार्ड म्हणून पयलीं चालू केलो. तेय आमी 7-8 टुर्नामेंट केले पयलीं. आतां खंय तरी इंटर पंचायत म्हणून आमच्या सालवड्यान कॉन्स्टिट्युएन्सी त्या प्रत्येक प्लेयराक आमी खेळपाची ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा. कोणेय टीम घालपा आतां सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी हे सगळ्याक खबर आसा. आज पर्यंत आमकां 16 सुमार एंट्री जाल्ली आसात. तेन्ना आमी हो जो टुर्नामेंट आसा तो सगळ्यां खातीर एंट्री म्हणटा ती आमी केन्नाच घेवना. जेन्ना आमी पयलीं सुद्दां आमी एंट्री घेवना, जेन्ना हे सुद्दां आमी सिजन टुर्नामेंट केल्ले तो सुद्दां इनवायटेड आशिल्लो. आनी आज सुद्दां आमी खंय तरी हो फुडें दीपक प्रभू पावसकर आनी संदीप पावसकर हो खंय तरी फुडें व्हरता, जो आतां आमी जवळ जवळ 14-15 वर्सां जालीं. तेन्ना आमी एंट्री फ्री आमची फ्री आसा. तेन्ना विविध टुर्नामेंट जातात तेन्ना सगळे कडेन एंट्री आसता, मागीर ऑप्शन हे आसता. पूण आमचें कांय तशें ना. तेन्ना कोणूय खेळूं शकता, खंयच्याय पंचायतीच्या कितल्यो टिमी घालूं जातात आनी खंयच्या भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटी किंवा कोणूय खेळूं शकता.
टुर्नामेंट खंय ऑर्गनायज केला हा टुर्नामेंट खंय ऑर्गनायज केला हो टुर्नामेंट जो आसा तो आमी आनंदवाडी मनोहर पर्रीकर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तो आमी थंय केल्लो आसा 1, 2 आनी 3 असो 3 दीस हो टुर्नामेंट आसा 1 आनी 2 जो आमी नॉकआउट जो जातलो आनी 3 तारखेक आमची ग्रँड मेगा फायनल जातली.